आमचे एक मेंबर आसलोले आना मारी आजावेरो म्हूण ते ऑन लीव युके गेलोले आनी 6 म्हयने जावन गेले तेका सो तेणे येवपा पोत्तून आपल्या जायना म्हूण तेणे रेजिग्नेशन धाडून दिलो आहा आनी आतां थिंगा इलेक्शन डिक्लेर जालो आहा आनी थिंगा 20 तारखेर थिंगा इलेक्शन डिक्लेर जालो आहा आनी थिंगा लोकांची खुबशीं कामां आसतालीं आमकां ते लोक फोन करीत आसताले आनी आमी तेंची कामां केन्ना दवरूं न्हय सगळीं कामां आमी तेजी कोत्ताले एज अ सरपंच म्हाकाय केन्ना फोन येताले मेंबरांकूय फोन येताले आनी तिंगा मेंबराची गरज आहा कित्याक एवरी टायम तेंकांय त्रास जाताय एक एक फावटी लोक पावना न्हू वॉर्ड मेंबर आसूं जायो सो आतां लोकांनी कितें डिसायड करून तेणी कोणा आपल्या जाय तेका इलेक्ट करून हाडपाचें तिंगा